मोगाच्या वीक्षकांनो, तुमकां सर्वांक कार्मेल किरण ह्या कार्यक्रमाक मोगाचो येवकार मागता. आतां आमी आयचो शुभवार्ता आयकुया. माथेवान बरयल्ल्या शुभवार्तेंतलें वाचप. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचें उतर रद्द करूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्ही, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां. सतच हांव तुमकां सांगतां, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडले शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वचचो ना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें अती एक ल्हान नियम मोडटा वा तशेंच मोडून हेरांक शिकयता, तसल्याक सर्गींच्या राज्यांत निमाणो म्हूण लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांक पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राज्यांत वक्ते म्हूण लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगतां, शास्त्रियां आनी फारिसेवांचे दमदिश्टी प्रास तुमची दमदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राज्यांत विकचे नात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाचे न्हू, आतां आमी आयकल्ल्या त्या शुभवार्ता वयर आनी आयच्या वचपा वयर थोड्यो नियाळ करया. आज आमकां पवित्र सभा पाद्वाच्या सान आंतोनीचें फेस्त आचरण करूंक उलो दिता. पाद्वाचो सांत आंतोन पोर्तुगालाच्या लिस्बनांत जल्मल्लो. आपल्या ल्हानपणायेर देवाच्या त्या मोगांत तो अगस्टिनियन मेळांत भरती जालो. उपरांत आपली खरी विसवण करून तो फ्रांसिस्कान मेळाक भरती जालो. अशें ह्या जगजाल्यांत मूर गांवाच्या त्या देशाक जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करूंक तो मुखार सरलो. पूण आपल्या भलायके निमती ताका वचूंक जालें ना. अशें तो फाटीं इटलीक येवन आपलो थोडो काळ मागण्यान, ध्यानान आनी जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता वाचच्यांत ताणें सरले. उपरांत देवान आपणाक दिल्लें तें देणें प्रमुख जावन प्रसंग दिवचें हातूंत ताणें उपयोग केलें आनी आपणे प्रसंग दिवन देवाच्या मोगांतून पयस गेल्ल्या तशेंच देवाची वळख नातल्या सबारांक ताणें जेजू क्रिस्त थंय फाटीं हाडलें. विसवण आमच्या जिवितांत एक प्रमुख पात्र घेता. आमी एका हॉटेलार वचून बसल्यार थंय वेटर आमचे लागीं येता आनी आमकां मेन्यू कार्ड दिता. थंय आसलेलीं सबार खाणां आमी पळयता आनी तातूंत आमकां रुचचें आनी आमकां पसंद जावचें तें खाण आमी वेटर लागीं ऑर्डर दिता आनी ताचो आमी स्वाद घेता. आमी एक पयन करच्या पयलें आमी खंय पयन करचें, केदार पयन करचें, खंयच्या पयन करचें, कशें पयन करयेत म्हळ्यार पयलें चिंतून मागीर आमी तें पयन करूंक मुखार सरता. आवय बापूय आपले भुरगीं त्या एज्युकेशन ह्या शिकपाच्या प्रायाक आयलीं म्हणटना सबार टेन्शनांनी भरतात. म्हज्या भुरग्याक खंयच्या इस्कॉलाक धाडचें, तें कन्नड मिडियम गी इंग्लीश मिडियम, तें इंग्लीश मिडियम जर खंयच्या इस्कॉलाक धाडचें आनी त्या इस्कॉलाची पट्टीत तांच्या टेबला मुखार आसता. उपरांत बसून चिंतून त्या एका इस्कॉलाचें विसवण करून त्या भुरग्याक त्या इस्कॉलांत दाखल करतात. 10वी क्लास उत्तीर्ण जाल्लो या 10वी क्लास पास जाल्लो एकलो विद्यार्थी
आपले मुख्य जीवन निर्धार करणं आपण आर्ट्स कानूनची कॉमर्स कानूनची सायन्स जाल्यार केमिस्ट्री की स्टॅटिस्टिकी या कंप्यूटर सायन्स की म्हणल्यार त्या विंसवण्यांत एक विंसवण करणं मुखार सरता वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो विंसवण आमच्या जिविताची एक प्रमुख संगती जावन आसा ह्या आधुनिक काळात आमी जियेत आसतना सबाळ विंसवणीमध्ये आमी पडटा थोडी संगती आमकां विंसवण दिनात तरी सबाळ संगती आमकां विंसवण दितात थोडी विंसवण करूंक कश्ट तरी थोडी विंसवण करूंक बारीस सुलभ थोडी विंसवण आमच्या मुख्य जिविताचेर निर्धार करतात अशें विंसवणूच एक प्रमुख निर्धार जावन आसा आनी आयची वचपां आमकां आमी कडच्या विंसवणे विशयांत कळीत करतात आयचें पयलें वसाप रायांच्या पुस्तकांतलें विंसरलें जावन आसा थंय आमी एलिया प्रवादी विशीं आयकता देवाच्या मोगांत आनी स्पिरिटान भरलेलो एलिया प्रवादी इस्रायल लोकांचें चंचल दंडवळलेलें तें विश्वास ह्या भावार्थ पळोवन तांकां तो अशें सांगता आनीक कितलो काळ तुमी दोनीचे पांय दवरून चलतल्यात सर्वेस्पर देव तर ताचो पाटल्याव करा बाल तर ताचो पाटल्याव करा अशें देवाच्या मोगान आनी स्पिरिटान भरलेलो एलिया प्रवादी देवाच्या मोगांत चंचल जाल्ल्या इस्रायल लोकांक फाटीं देवा तें हाडूंक प्रयत्न करता अशें चंचल जाल्ल्या इस्रायल लोकांक बाल प्रवादी बाल देवा तें लब्धयत आसतना ह्या बाल देवाची पुजा करूंक वडणी दिता आसतना एलिया प्रवादी तांकां खालमेल दोंगरार आपोवन तांकां एक पंथ हावन दिवन त्या पंथ हावनांत तांकां चलवून सर्वेस्परच नीज देमून सगळ्या इस्रायल लोकांक कळीत करता आनी त्या बाल प्रवाद्यांचें संवाद करचें आमी पळयता आयच्या शुभवर्तमानांत आमी पळयल्यार थंय जेजू आमकां सांगता जेजू आयिल्लो नियमशास्त्र रद्द करूंक न्ही बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण आनी थंय आमकां दोन विंसवणी विशीं कळीत करता तें जावन आसा सर्गराजार वखतें जावचें या सर्गराजार निमाणो जावचें ही विंसवण आमची जावन आसा हांवें कशें सर्गराजार वखतें जावयेत हांवें देवान दिल्लें तें नियमशास्त्र पाळीचें आनी दुसऱ्यांक पाळूंक हांवें शिकयचें ते दारा हांव सर्गराजार वक्त जावंक शकता हांव कशें नियम सर्गराजार निमाणो जाता केदार हांव नियमशास्त्रांतले एक ल्हानांत ल्हान नियम मोडटा आनी दुसऱ्यांक ते मोडून शिकयता तेदार हांव सर्गराजार निमाणो जाता वैमोगाच्या भावांनो भयणींनो विंसवण आमच्या जिवितांत प्रमुख पात्र घेता ह्या आधुनीक संवसारांत आमी सबार वैज्ञानीक आविश्कारान पळयता तें जावं पुरो मोबायल ह्या मोबायला वरवीं हांव पयस आसल्या कडेन सदांच उलोवंक शकता ह्या व्हिडिओ कॉला मुखांत ती म्हज्याच मुखार आसा म्हणलें समजून तांचे कडेन एक संभाशण करूंक शकता पूण हे मोबायल आयले उपरांत म्हजो शेजारी कोण म्हूण म्हाका कळीत आसा गी हुशार नातली म्हजी आवय बापूय रुमांत आसल्यार हांव वॉट्सॅपान हाव आर यू मा म्हणून आयकूंक या इसारूंक मुखार सरलां गी वैमोगाचें न्हू आनी दुसरें जावन आसा रोबोट मनशेन आविश्कार केल्लें तें यांत्रीक मनीस आतां मनशाचें स्थान घेवंक मुखार सरन आसा आनी विज्ञान इतलें मुखार सरलां की आमचे विज्ञानी ह्यो संवसार देवातांनी बगार बिग बँग म्हळ्यार त्या थियरी या महास्फोटांतून
हो संसार घडला म्हणून प्रूव करूंक मुखार सरल्यारी तातूंत तांकां जीक लाभली ना. अशें आसतना म्हाका ह्या वैज्ञानीक आविश्कार ह्या देवा थंय बरोवचो ह्या दोनां मदें विंचोवन करूंक सांगल्यार म्हजी विंचोवन खंयची? देवान आमकां 24 वरां दिल्यांत आनी ह्या संवसारांत हांव जियेत आसतना हांव म्हजें म्हाका म्हळें चिंतून हांव मुखार सरतां आनी हांव जिवन म्हजें सारीत आसां. हें जिवीत हांव जियेत आसतना म्हजेंच म्हळें एक गोल, म्हजेंच म्हळें एक अचिवमेंट म्हज्या मुखार आसता आनी ह्या अचिवमेंटा खातीर हांव सबार तयारी करतां, सबार काम करतां आनी म्हजें जिवीत बिजी जालां. ह्या बिजी जिवितांत म्हाका रचल्या देवाक म्हाका रचून 24 वरां दिवन म्हाका बरी भलायकी बरी बूद दिल्या देवाक दिवंक एक थोडो वेळ पुनी ना जाला की? होय मोगाचें न्हू. आमकां जिवीत दिल्या देवाक थोडो वेळ दिवंक आमी मुखार सरता गी. केदार आमी ताका त्या देवाक ऋणी जावन आसां तेदार तो आमकां वर्तें बेसांव दितलो. ह्या संवसारांत म्हाका देव आनी ह्या संवसार मदें विंचोवन करूंक सांगल्यार म्हजी विंचोवन खंयची? हांवें देवाची विंचोवन केल्यार ह्या संवसाराचे चड वस्तूंक डिटॅचमेंट करून जियेचें पडटा. हांव केदार ह्या संवसाराच्या वस्तूंक अटॅचमेंट जावन आसता गी तेदारा हो संवसाराच्यो वस्तू म्हाका चड मोगाच्यो जातात आनी हांव केदार चड आनी चड त्या वस्तूंचो मोग करता की तेदारा हांव त्या वस्तूंक देवाचो जागो दिवंक सयत फाटीं सरना. ताकाच कुसाचो सांजू हांव अशें सांगता. हांव ह्या संवसारांत जियेत आसतना हांव आनी देव मात जियेता म्हणलें बरें जियेचें. कित्याक? तेदार मात हांव ताचो खरो मोग करूंक आनी ताचो खरो पटलाव करूंक शकता. अशें आसल्यार हांव ह्या संवसारांत जियोंक शकता गी. वय मोगाचें न्हू. आमी सर ह्या संवसारांत ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो डिटॅचमेंट करून जियोंक शकता. तें कशें? आमी देवाचो मोग करीचें आनी ह्या संवसाराच्या चड वस्तूंचो आमच्या उपयोगाक मात उपयोग करचे. ह्या आमच्या गरजेक मात त्या वस्तूंचो उपयोग करून आमी देवाचो मोग करून जियेचें. आमी इंग्लिशांत पळोवंक गेल्यार थंय A to Z alphabet आसात. तातूंत B stands for birth, D stands for death. In between B and D, there stands C, which stands for choice. If you make a good choice, you will live. If you make a bad choice, you will die. म्हळ्यार B stands for birth, म्हळ्यार B जल्म आनी D death म्हळ्यार मरण. आनी ह्या B आनी D लेटरा मदें आसा C, तें चॉयस म्हळ्यार विंचोवन. हांवें बरी विंचोवन केल्यार हांव जियेतां. हांवें पाड विंचोवन केल्यार हांव एक पाड मनीस जावंक शकतां. ह्या संवसारांत जियेत आसतना ह्या संवसाराचो बरो नागरीक जावचें ह्या वायट नागरीक जावचें ती म्हजीच विंचोवन जावन आसा. हांवें बरी विंचोवन केल्यार हांवें बरो नागरीक जावंक शकतां. हांवें खोटी विंचोवन केल्यार हांवें खोटो नागरीक जावंक शकतां. हांवें एक डॉक्टर जायचें म्हणून हांवें PUC शिकता आसतना हांवें आर्ट्स विंचोवन केल्यार जायना. बगर हांवें सायन्स विंचोवन करून त्या प्रकारान मुखार वचचें पडटा. अशेंच म्हजें कितें गोल आसा की त्या प्रमाणेच हांवें विंचोवन करून मुखार वचचें पडटा. तशें जाल्यार हांवें जिवितांत एक बरी विंचोवन करूंक हांवें कितें करी जाय? पयलें जावन मागणें. मागणें जावन आसा एक प्रमुख आनी बयादीक हातेर. कोण भावार्थान मागता की ताका तें प्रमुख म्हणून जाल्यार देव केदारस ताचो हात सानिना आनी ताका तें केदारस मेळनासतना वचना. जेजू देवाचो पूत जाल्यार
तो ताणें कच्च्या एक प्रमुख कामा पयलें तो ताचो वेळ मागण्यांत कस दितलो ही आमी पयली पुस्तकांत आयकता. पूण ह्या बिजी लायफांत आसच्या आमी आमकां रचयल्ल्या देवाक आमकां हो जीव दिल्ल्या आमच्या सोम्याक दिवंक थोडो वेळ पुनी आमचे कडेन आंगी. वय मोगाचे न्हू, जो कोण आपूण विंचोणी करच्या पयलें थोडो वेळ मागण्यान आनी ध्यानान कस दिता आनी त्या ध्यानान आनी मागण्यान ताका मेळिल्ल्या इन्स्पिरेशन प्रकार मुखार सरता तो केदींच निराशी जायना आनी ताका खंडीत जैत लाभतलें. दुसरें जावन आसा मार्गदर्शन. आमच्या आवय बापायचें, वडिलांचें आनी जाणवाय भरिल्ल्या मनशांचें आमी मार्गदर्शन घेवंक जाय. ते ह्या जिवितांत ह्या संवसारांत जिवीत जिवन तांकां थोडे एक्सपिरियन्स आसता आसतना ते एक्सपिरियन्स आमकां ते सांगतात आनी त्या मार्गदर्शना वरवीं आमी एक खरी विंचोण करूंक आमकां प्रमुख उपयोग जाता. वय मोगाचे न्हू, आयची वचपां आमकां खरी विंचोण करूंक उलो दिता आसतना आमी मागणें करून आमचो वेळ देवा कडेन कसून आमी विंचोण करचे पयलें देवाक आमकांच आमी समर्पण एक खरी विंचोण करून आमी एक खरे क्रिस्तांव तशें ह्या समाजांत बरे नागरीक जावन जियोंक प्रयत्न करया. आमेन.